ते येदोळूचो अब्रामाक एक प्रिलूड कशें वा ट्रेलर कशें पळोवंक मेळटा. जेजू केदळींच भियेल्लो न्हय, जेजू एक धैर्याद एक प्रवादी. तो कित्याक तर लिपलो, कित्याक लिपलो म्हळ्यार जेजू क्रिस्त ते भोवमोगाच्या भवनो आनी भयणीनो दोनूंचो दोन संगती तुमचे मुखार ह्या नियाळा वेळार प्रस्तुत करूंक आशेता. आयच्या दोनी वाचपांनी आमकां आयकूंक मेळलेलें एक नांव आसा. कोणाचें? अब्रामाचें. पयल्या वाचपांत उत्पत्ती पुस्तक जावन तें विंचलां आनी थंयसर देवान अब्रामा कडेन सल्लो करचें आनी हाचो परिणाम जावन अब्राम आसलो आतां अब्राहाम जावन नांव बदलूचें आमी आयकले. त्या उपरांत किर्तन 104 थंयसर सर्वेस्पर आपणें केल्लो करार कशें सांबाळटा, कशें तो त्या सल्ल्याक प्रामाणीक आसा तें आमी किर्तनांत गायलें. आनी आयच्या वांजेलाक आमी येता आसतना जुवांसो वांजेल 8 अध्याय थंय जेजून अब्रामा विशयंत उलोवचें आनी अब्रामान म्हजो दीस येदळूच पळयला म्हणून जुदेवांक सांगचें आमी आयकलें. आमी ह्या दिसांनी वाचपां प्रत्येक जावन नियाळ करतां जाल्यार तांतल्या तांतू वांजेल जुदेव आनी जेजू मदें जावंसो वाद आनी प्रतिवाद थंयसर दिसान दीस सडीत जाते आसा आनी अखेरेक निमाण्या शुक्रारा ताका कुर्साक व्हरून तो पायता. आतां आयच्या वांजेलांत जेजू म्हणलो पळया, तुमच्या बापा अब्रहामाक म्हजो दीस पळोवंक मेळटलो म्हणून संतोश जालो. ताणें तो पळयलो आनी ताका आनंद जालो. जेजू म्हणटा अब्रामाक म्हजो दीस पळोवंक मेळ्ळो आनी पळोवन तो संतोश जालो. तेन्ना जुदेव म्हणटात जे कोण अब्रामाक तांचो बापय म्हूण ते लेखतात, तुका आनीकी 50 वर्सां जावंक नात, तुवें अब्रामाक पळयलाय कितें? अब्रामाचो पोरण्या तेस्तामेंतांत उत्पत्ती पुस्तकांत आनी जेजुवाचो नव्या तेस्तामेंतांत, आनी तुजी प्राय आनी की 50 जावंक ना, तुवें अब्रामाक कशें पळयलोय? सवाल वाज बी नेंगी वयी वयी. आतां अब्रामान जेजूचो दीस केदळा पळयलो. इग्नेशियस कॅथलीक स्टडी बायबल ह्या बुकांत अब्रामान जेजूचो दीस केदळा पळयलो म्हणून 3 विवर दिता. पयलो विवर, अब्रामान बावडतान सोमियाक पळयलो. बावडतान जेजूक पळयलो आनी त्या देखून आमी म्हणटाव अब्रामाक बावडतसो बापय. देवान ताका विंचलेल्या वेळार आनी ताणें दाखोवच्या त्या गांवाक वस म्हणटाना जाल्यार अब्रामाक कितेंच विवर आनी स्पश्टता देवान दिवंक नातली. पूण अब्राम सटकन उरता आनी देवाच्या कुशे प्रकार चलता. तशेंच त्याच भावार्थाच्या दृश्टेन अब्रामान जेजूक आनी जेजूचो दीस पळयला आसतलो. आमी केवल दोळ्यांच्या दृश्टेन चलचें न्ही, बगाळ आमी आत्म्याच्या दृश्टेन चलचें म्हणून सां पावलो म्हणटा. आनी तसली दिस्त अब्रामाक आसली आनी त्या दृश्टेन अब्रामान जेजूच्या येण्याक वा जेजूक येदळूच पळयला. दुसऱ्यान आमकां कळीत आसा अब्राहाम मामरे म्हळ्ळ्या जाग्यार आसतना दोनपरांच्या वेळार ते एक जण सयरे ताका भेटतात. ताका भेटोवंक आयले न्हय, ते वाटेर वेताले आनी तितल्यार अब्राम कितें करता, वाट सुऱ्यांक सत्कार दिजे म्हणलो नियम पाळटा आनी तो तांकां वचून आपणाच्या घरा आपोवन हाडटा
आणि बरें जेवण तांकां रांदून वाडटा आणि तांकां सुशेग घेवन सांगता. आणि असल्या संदर्भार थंयसर ते तेग या आब्रामाक एक बासोवणी दितात, म्हणटात की येवच्या वर्सा ह्या वेळार तुजी बायल सारा गर्भेस्त जातली. आणि हे तेग दुसरे कोणी न्ही बघार पवित्र त्रित्वी. पवित्र त्रित्वी म्हणटाना बाप पूत आणि पवित्रत्मो. आणि असे आब्रामान थंयसर जेजूक येदळूच पळयला. तिसरो विवर मगळ भोवन निबडिनो आमकां कळीत आसा, देवान आब्रामाक एकच एक पूत दिल्लो इसाक, आणि त्या एकल्याच पुताक बली भेटोवंक जाय म्हणून देवान आब्रामा लागीं विचारलेल्या वेळार आब्राम आपणाच्या पुताक घेवन वेता आणि खंय वेता, माउंट मोरिया. हांगासर वचून वेदी बांदून त्या वेदीचेर आपणाच्या एकल्याच पुताक बली भेटयत आसतना देव आडायता आणि ताच्या पुताक तो पाटी दिता. आणि हांगासर जे कितें निमाण्या शुक्रारा आणि निमाण्या सोनवारा वा आलेलुया आयतारा घडता ते येदळूच आब्रामाक एक प्रिलूड कशें वा ट्रेलर कशें पळोवंक मेळटा. आब्रामाक आसलो एकलोच पूत आणि त्या पुताची बली भेटोवंक तो तयार जाता. आणि हांगासर बापाक आसलो एकलोच पूत आणि त्या पुताक तो बली भेटोवंक तयार झाला. आब्रामाक तसो पूत थंयसर पाटी मेळटा आणि हांगासर बापाकी पुनर्जीवनपणा मुखांत्र ताच्या पुताक तो पाटी जोडता. पळया कशें आब्राम तीन रितींनी सुम्याच्या येण्याक येदळूचो भागीदार झाला आणि सुम्याचो दीस पळयला म्हणून हांगासर आमकां दिसून येता. दुसरी गजाल पयल्या वाचपांत आमी पळयलें जाल्यार आब्राम सर्वेस्पराचें दर्शन जातच कितें करता, तो सरपडता, साष्टांग नमस्कार करता. आणि ह्या वरवीं देवाक ताचे नडते ताचे खालते पळोवणू ताची लानवीकाय मांडता. आणि त्या देखून देव आईच्या वाचपांत पळोवचे प्रमाणे ताका वड बेसावां दिता. एक राष्ट्र ताचे मुखांतर उपजता, ताची संतत वाडता, मात्र न्ही ताका एक देश तो दिवचार आसा. नव्या तेस्तमेंताक प्रत्येक जावन आईच्या वाचपाक आमी आयल्या जाल्यार थंयसर जुदेवा आणि जेजू मदें वाद प्रतिवाद जाता आसतना ते ताका फातोर घेवन फातरावंक तयार आसा. पूण ह्या वेळार जुवांव म्हणटा की ताणी ताका मारूंक फातोर विंचले, पूण जेजू लिपलो आनी देवळांतलो भायर सरन गेलो. जेजू लिपलो म्हळ्यार ताणी फातोर उखलतना ताका भंय दिसले म्हूण न्ही, जेजू केदळींच भियेल्लो न्ही, जेजू एक धैर्याद एक प्रवादी. तो कित्याक तर लिपलो, कित्याक लिपलो म्हळ्यार ताका देवाच्या कुशेक कल्तीमान घालूंक जाय आसली आणि ती कुशेक कल्तीमान घालची वेळगडी आजूनय येवंक नातली. जेजू त्याच्या बापाच्या कुशेक संपूर्ण कल्तीमान घालन त्या मुखांतर मात्र महिमा जोडूंक सोडता शिवाय ताच्या स्वंत कुशेक लागून न्ही, ताका हांगासर ताची पदवी दाखोव येत आसली. आपूण कोण म्हूण ताका सांगत आसले आणि अजू देवांक नासकन उडवयत आसले. पूण तसल्या हंकारी मनोभव असो जेजूनय बगार खालतेपणान बापाच्या कुशेक खालतीमान घालन ताच्या कुशे प्रमाणेच महिमा जोडची ताची आशा. आणि ह्या ताच्या खालतेपणाक इनाम जावन कितें मेळटा, तो मेल्ल्यांतलो उरता. पळया आब्राम आणि हांगासर जेजू कशें खालते जातात आणि ह्या खालतेपणाक कसलें इनाम मेळटा म्हणून आयची दोनी वाचपां आमकां शिकयतात. ह्या क्रिस्मसाच्या काळार प्रतीक जावन पासकांचो मिस्तेर आमी संभ्रमूंक तयार जाता आसतना असल्या खालतेपणान वाडोवंक तोच येव क्रिस्तान मेळचो जेजू आमकां ताच्या बेसवांनी बरो. आमेन.